चिटिंग करप ना. आमगेर एक ल्हानशे गेस्ट आयला, तुमकां दाखयता हांव. ओम गम गणपतये नमः. श्री स्वामी समर्थ. साहेबराव ब्रेकफास्ट करता. क्या आता? Good afternoon friends, welcome back to the channel. Hope आप सब बढ़िया होंगे. सो आमी आयली परत पिरणाच्यान. एक्चुली संडेच आयली आमी. सांजची 6:30 पावली आमी हांगा and later on full energy loss. 2 दीस फूल रेस्ट घेतली. कितें आशिल्लें, फूल वीक आमी तें जें करत रावली काम आनी चवथीच्या भितर कांयच समजनाशिल्लें. म्हणजे हाँ, कुछ भी काम किया ना, मतलब ऐसे टायर्डनेस ऐसे फील नहीं हो रहा था, लेकिन जैसे ही गणेश चतुर्थी, मतलब गणपति का विसर्जन हो गया, फुल एनर्जी लॉस हो गया. मेरी तो फुल हालत बेकार हो गई. संडे एंड मंडे कुछ छुट नहीं है. संडे तो हमारा फिर से पैकिंग डे था, मतलब जो भी कुछ निकाला था वो फिर से पैक करके रखना था. सो संडे बाद में शाम को हम लोग वास्को आ गए एंड वास्को आ गए, आते ही वास्को आ गए, फिर भी यहाँ पे भी वही सेम, मतलब जो कुछ ले गए थे ते सगळें सामान परत दवरपाचें आशिल्लें. अजुनूय म्हाका न्ही खूब न्हीद येता, बहुत आ रही है. मतलब जो चतुर्थी के टाइम पे हम लोग जल्दी उठते थे, रात को लेट सोते, तो वो ना ते सगळें जागरण जालें आमकां आनी अजुनूय बी न्हीद येता म्हाका, म्हणजे दोळे धांपून येता. सो मातशें काम करता, बसता. सो गणेश चतुर्थी खूब बरी गेली आमची आनी बाप्पान सेवा करून गेली आम घेतली आमच्या कडल्यान. बरे भशेन विसर्जनूय जालें. काल केरकार बाईगेर गेल्ले आमी. तेंचो 7 दिसाचो गणपती आशिल्लो, सो पांय पडपाक गेल्ली आमी. गणपती दाखयता तेंचोय बीन. आज हांवें हो ब्लॉग सुरू केलो आनी आज जेवली बीन आमी. कांय करूं नाशिल्लें, सिंपल दाल, भेंडी भाजी केल्ली, ती सकाळी ब्रेकफास्टाक केल्ली आनी आतां बटाट फ्राय केल्ले. आज मंगळार न्ही म्हणून. सो आतांय न्हीद येता एक्चुली, पण म्हाका एडिटिंगाचें काम आसा. तुमी म्हज्या व्लॉग्स खूब लेट येता, I know, because Pirna न्ही रेंजूय बीन नाशिल्ली आनी टायम तर नाशिल्लोच. सो सगळें जे शूट केल्लें ते तुमी व्हिडियो पळयलाच आसतले. हो म्हजो हो व्हिडियो म्हजो खूब लेट येतलो. स्टील कितें करतलें, टायम मेळनाशिल्लो. आमी आयली न्ही वास्को, सो मागीर एक ल्हानशे गेस्ट आयला, तुमकां दाखयता हांव. ये प्लांट का पॉट, सो उसमें ना ये एक छोटू सा मेहमान आया है. सो ये पंछी ने अपना घोंसला बनाया है इसमें. पक्षींनी घरटे केला हितून. आपको वो पूंछ हिलाती हुए दिख रहे हैं. फ्रेंड्स, हम लोग जब आए थे बैक टू वास्को, तो तभी मैंने देखा था वो एंड पहले मुझे समझ में नहीं आया. बाद में मैंने देखा तो एक घोंसला बनाया था उसमें. सो मे बी उसको वो प्लेस सेफ दिखी, हमारी बालकनी. हांव चड यो वच करना थंय. ओनली अगर तुलसी को पानी डालना रहता है तभी मैं जाती हूँ, ओनली वंस. एंड because क्या रहता है, अगर उसके घोंसले को टच भी हुआ ना, वो एक से है, उसमें तीन हैं, सो तीन तातियाँ घातल्या तेणे, वो छोड़ के जाएगी, ऐसे बोलते हैं. इवन विशाल बोल रहा था मुझे. तो let's see, अभी वो वहाँ पे ही बैठी रहती है. तो फ्रेंड्स, आज मैंने ब्लॉग लेट लेट स्टार्ट किया था, आफ्टरनून को स्टार्ट किया था. सो आगे क्या क्या होता है मैं आपको दिखाती ही रहूँगी. सो रहिए मेरे साथ. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. तिनसांज जाली आतां. दिवो बीन लायलो हांवें आनी आमी वोदोळ च्या पिवन विशाल गेला मातसो आतां भायर, तेजें कितें तरी काम आसा म्हणून. सो आतां धूप टायम, it's धूप टायम. एक्चुली धूप डालना ये एक वेरी गुड प्रैक्टिस है. डेली भी आप डाल सकते हो ये ना. मैं क्या कर रही हूँ, हम लोग जो कोकोनट ग्रेट करते हैं तो उसका जो बाहर का कवर रहता है, मैं वो रखती हूँ. सॉरी फ्रेंड्स, एक कॉल आया था तो इसीलिए डिस्कनेक्ट हुआ. तो मैं क्या बोल रही थी? हाँ, मैं ना कोकोनट जो शेल रहते हैं ना, वो मैं रखती हूँ एंड उसको जला के मैं उसमें धूप डालती हूँ. सो धूप मिलता है मार्केट, सुपर मार्केट, हम लोग ये बागायतदार से लाते हैं. एकदम पतला वाला, मतलब पाउडर धूप मिलता है वो. सो इससे ना अच्छा स्मेल आता है. तो ये मैंने ये किया है, कोकोनट शेल को इसे जलाया है. मैंने पहले भी दिखाया था आपको. ये हम लोगों ने धूप डालने का जो पॉट रहता है, वो नया लाया है. कट्टी जळून तेजे जे कोळशे जातात न्ही, तेतून मागीर हांव धूप घालतलें. सो एक्चुली न्ही खूब बरें आसता, म्हणजे घरान पॉझिटिविटी येता आनी त्या वासान न्ही म्हणजे बरें दिसता, मन प्रसन्न जाता. सो not daily ना जाल्यार एटलिस्ट ऑल्टरनेट डेज, ना जाल्यार ट्वायस अ वीक अशें तुमी घालपाक शकता. सो it's just लायक एक बरी गजाल हांव तुमकां शेअर करपाक सोदतालें, जो मैंने की. आप भी ये फॉलो करो. ये मैं मेरे मिसिंग एपिसोड्स देख रही हूँ खतरों के खिलाड़ी के, जो लास्ट सैटरडे संडे मुझे मिस हुए थे, वो देख रही हूँ मैं, मतलब इस पे जियो सिनेमा पे. और यहाँ पे मैंने मेरा वीडियो अपलोडिंग को लगाया है. Let's see कब होता है ये फिनिश. फ्रेंड्स, आज मुझे ना कुछ क्रिस्पी स्पाइसी खाने का मन कर रहा है. सो मैं विशाल को बोला, आते समय कुछ तो लाओ. गोभी मंचूरियन लाए हैं. The next day. भाजी घेऊन आयला. फ्रेंड्स, ही आमची थोडी भाजी उरलेली चवथी कडली. कुसली ती थोडी. हय, दवरल्या हांवें. कुसली ती थोडी. ती बरी बरी आसा ती काडटा हांव. ही मस्काची करतलें हांव, मिक्स भाजी. गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स. आज डिरेक्टली नेक्स्ट डे मेळटा हांव तुमकां, कित्याक काल न्ही हांव एडिटींग करपाक बिजी आशिल्लें. फाटले सगळे जे व्हिडिओ म्हजे होल्डार आशिल्ले, म्हणजे शूट केल्ले हांवें, पण म्हाका अपलोड करपाक टायम मेळना. तो कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया, तो उसी में मेरा शाम शाम को उसी में टाइम गया मेरा. सो आज मैं डायरेक्टली नेक्स्ट डे मिल रही हूँ. आज सुबह मैंने एक रेसिपी भी शूट की, तो ये इसमें मैंने ये बांगड़ा कड़ी की है. इसका मट्टी का बर्तन है ये. मातयेच्या आयदनान केल्या शीत. सुंगटां उजरोवन दवरल्या आनी ही भाजी सांजचें करतलें. आतां ऑलरेडी टायम मेळ्यार आतां करतलें, नाजाल्यार सांजचें करतलें. ते आतां करूं काय सांजचें करूं? आतां हें करून दवर, निवळ करून. आं, तितली बरी फ्रेश ना ती. मार्केट में ना विशाल बोल रहा था, फिश भी उतने फ्रेश नहीं है और ज़्यादा वैरायटीज़ भी नहीं है. सिर्फ प्रॉन्स, बांगड़ा एंड क्या बोल रहा था वो, किंग फिश. चतुर्थी के टाइम पे ना मतलब विराज बोल रहा था कि ये जो इसवण, इसवण खंय 200 रुपया किलो आशिल्लो. क्या बोला तूने? आनी आतां तेजी डबल टिबलांनी रेट जाल्या. कितें खाता तूं? कितें खाता? दाखय कितें खाता दाखय. दाखय. चिटिंग करप ना. ना दाखय. अजून सोंपनात न्ही. मोदक खाता मोदक सगळें आपण मोदक सोंपयला. पुढेतलो सगळं पाय. हे प्रसाद तो. दाखय. मोदक खाता पळय चोरून चोरून. ये देखो, चोरी से खा रहे हैं मोदक. झाले. आज च्या तुवें करप. स्पेशल चाय, विशाल स्पेशल चाय. दीपोपाया रेडी जाऊ. फ्रेंड्स, हमको ना ये बारदेश बाज़ार कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी में ये लॉटरी टिकट्स दिए हैं शॉपिंग करने पर. कितने मिले हैं? तो साथ में आया आमकां लॉटरी टिकट्स. तेजे ड्रॉ केन्ना? 29th ए 29th सप्टेंबर. परवा मगो तर. हय, 29/9. Date of draw 29/9. Wait wait wait, मातसो मातसो राव. सो let's see. देवा गणपती पावरे, गणपती बाप्पा मोरया. आमकां एक तरी कितें तरी लागल्या पुरो. आनी कितें जाय तुका? हमको ना ये लॉयड का एयर कंडीशनर लगना चाहिए. और क्या चाहिए हमको? और क्या चाहिए? टोस्टर, कुछ भी चाहिए यार, कुछ भी लगना चाहिए. गणपती बाप्पा पावरे, गणपती बाप्पा मोरया. दुखीत जाय. एसी सोडला, बाकी सगळं आमचे. एसीच जाय आमकां. सो तथास्तु, जातलें. Always use staircase. Hello, येत नाही येऊया. काही कळणार बोमचा राजा. फ्रेंड्स, हम लोग अभी जा रहे हैं सार्वजनिक गणपति देखने, लेकिन बारिश भी हो रही है आणि आज विसर्जन का डे भी आहे. सब सगळे गणपती 9 दिसाचे हांगसरले सार्वजनिक. सो let's see आमकां खंयचे खंयचे गणपती मेळटात ते. ट्रॅफिकूय बीन आसा, पावसूय बीन आसा. तर पयलीं आमी फुलां घेवपाक वतले देवाक. ना अशें पळोवपाक येना. बारिश हो रही है, मतलब चड पडना, बारीक बारीक पडटा. सो मैं ये फ्लावर्स लेके आई. फाल्यां थर्सडे न्ही, सो पुजा आसा. पुजा करपाक म्हणजे स्वामी समर्थाचो अभिषेक बीन आसा म्हणून. सो काळोख कसो पडटा हांगा. ही लायट पेटयल्या तरी. विशाल गया है खाने कुछ, तो उसको भूख लगी है. सो मैं यहाँ पे बैठी हूँ. तो अभी देखते हैं, अभी टाइम भी हो गया विसर्जन का. गणपति कैसे क्या मिलते हैं वैसे देखते हैं और दिखाती हूँ मैं आपको. एक्चुअली कल जाने वाले थे हम लोग, लेकिन काल कितें जालें, पावसाक लागून उरली दिसता आमी. हय, पावसाक लागूनच. सो मैं शूट करती हूँ और आपको दिखाती हूँ. आत्ता आयल्या. आसतना सगळ्या भाविकां लागीं मागता की आनी आपा आमी सगळे आमकां भूक लागली म्हणून आमी हांगा खावपाक गेले आतां. कित्याक घरा वचून आनी आतां रांदपाक ऑलरेडी आतां 9:30 जाली. पावसाक लागून आमी बसली थंय ऑर्केस्ट्रा पळोवपाक. सो अभी हम लोग इधर आए खाना खाने के लिए. विशाल पार्किंग करने गए हैं, तो कुछ खाएंगे और घर जाएंगे. It's a long time. Biryani, chicken fry. Enjoy. पट्टा पाऊस पाऊस पडिंग. फ्रेंड्स, आ गए हम लोग जाके. सो खाना भी बाहर ही खा के आए, आपको दिखाया मैंने. बारिश लगी, बाल पूरे गीले हो गए, सगळी भिजली आमी because पावस पडटालोच बारीक बारीक. येवन केंस बीन पुसले, माथें पुसलें आनी 11:30 जालें आतां. So it's time for bed now. Vishal already गए हैं सोने. सो ये ब्लॉग कल से चालू है फ्रेंड्स, तो आपको ये ब्लॉग कैसे लगा वो कमेंट में बोल देना. एंड फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करना for more such videos. And अभी मैं ये ब्लॉग यहाँ पे एंड कर रही हूँ. So thank you for watching my video. जल्दी मिलेंगे with one more new blog. Till that time, bye bye, good night, lots of love. मोग असुनी. Bye bye.